आता सिच्युएशन बरी पाड जाल्ली हांगा बटाले आनी सिद्धार्थाची झगडी आतां दिसता. कितें जालें रे कितें जालें रे अनादर संडे अनादर अनप्लॅन्ड जर्नी. आता आम्ही भोवता ते खबर ना. हांव आत्तां उठला थंय 11 जाल्या. आता उठला थंय म्हाका बॉयज म्हणपा लागले खंय तरी या म्हणून. बरें म्हणलें. आतां आमी खंयच्या सायड वयता खंय आतां खंय पावता ते. आम्ही एका जाग्यार जेवपाक रावल्ले आता आणि नाव दिसता असो आम्ही एका जाग्यार जेवपाक रावल्ले. फर्स्ट ऑफ ऑल जेवण तितके बरें नासलें. मेन म्हणल्यार तेंच्यांनी लेट हाडून दिले ते सगळे निवलेले आसले. मागीर म्हणल्यार कितें जालें, एनवायरमेंटूय बरो नासलो, सर्विसूय बरी नासली, जेवण इवन फ्रेश नासलें. सो तें जालें. जेवण सगळें जालें. आमचो भाई संगम तेजो सायराजान मोबायल फोडून उडयलो. सायराज कितें म्हणटा तूं? मोबायल फोडून उडयलो तुवें तेजो. कितें जाता तें बऱ्याक जाता. तुजें कितें म्हणणें? मना लागले कित्याक हो एकूच मोबायल आसलो तेणी म्हाका सक्सेसफूल केल्लो पूण आयज तो म्हाज्या वांगडा ना म्हणून खूब दुखता. हांव काय उलोवंक सोदिना. म्हाजे जालें सोंपलें. हांव रागार आयची म्हाजी कांय चूक ना. हांवें कितें केल्लें तेणी म्हाका चार्जींग लायलो. चार्जींग लावपाक तो एकूच जागो आसलो आनी सकयल लावपाक मेळनासलो म्हणून हांवें तो वयर लावन दवरलो. कळ्ळें? म्हाजी कांय चूक ना. तो पडलो. कसो पडलो हांव नकळो. पडलो. सो अशें जालें. एक मोबायल गेलो आनी अर्दे आमचे मनूय मेले ते जेवणाक लागून. जेवण तितकें बरें नासलें. आमी थाली घेतलेली. सो या ते पाड काळाक रावले या. आमी जेवपाक रावल्ले एकीकडे. घोस जेवण सामकें. मात्तूय बरें नासलें. म्हाका मीठ ना काय ना. मेन म्हणल्यार आमकां लेट हाडून दिला सामकें. आनी ते निवलेले दिला. गरम सुद्दां नासलें. थंड जाल्लें सगळें. मागीर म्हणल्यार मीठ ना भितूर. दुसरें म्हणल्यार ते एनवायरमेंटूय बरो ना, क्लीन ना काय ना, सर्वीस बरी ना, कोण नाच तेंचो थंय. बटा तूं कितें म्हणटलो? तूं म्हण आतां कितें म्हणटा सांग मरे. उलोवन चुकलें सगळें म्हाज्या मनांत. अरे ते बॅनराचे बी कितें सांगतालो मरे तूं. चलताना चोडले पोट सायराजान संगवालो मोबायल चार्जिंग लायलो. तो पडलो आनी तोवूय फुटलो. तेजी स्क्रीन गेली. लॉस, टोटल लॉस.
100 एक स्टेप चढून आतां आमी चापोरा फोर्टार गेल्ल्या कळ्ळें तुका हांगासरलो व्यू असलो डेंजर आहा खतर ना चड बरो दिसता तुका पळोवपाचें आहा तुका घे पळय उलोवंक तरी मला फाटी चल मरे ब्रेक नाका कितल्या फाटी कितल्या फाटी आतां चडान णव पक्षां हय एका पक्षान वचपाचें हा वयल्यान वयतले न्हू जाल्यार 8व्या पक्षान येवपाक कितें 8व्या फक्त कितें येवपा जाय तूं काय दोळे तुजे खबर वा चड वायट दिसता सद्याक अशें सिनारियो जाल्या की सिद्धांतान भटाक फोटो काडूं नाका म्हटलें आनी आतां भटाक बेजारून वयता आनी सिद्धांत तेका तेज्या फाटीं वयता की हें करपाक आतां सिच्युएशन बरी पाड जाल्ली आहा हांगा भटाले आनी सिद्धांताची झगडी आतां दिसता आतां पळोवया कितें जाता तें म्हाका बरें दिसना अशें कितें जालें तें सॅक्सी तरी बरी उरला कितें जालें रे कितें जालें रे आयज पावस खूबच आसलो आनी रस्त्यार इतलें उदक एकठांय जाल्लें म्हूण एंटॉर्कान आमचो साथूय सोडलो बट जाली रोखडीच सारकी आनी आमी परत घराचे वाटेक लागले पावस आयज इतको घेतलो की आनी एक च्यावेची तलब लागलीच आमकां सो आमकां आनी एक च्या पिवपाक वाटेर रावचेंच पडलें मागीर ती च्या पिवन आमी घराचे वाटेक परत चल्ले आयज खूबच मजा येयली जेन्ना आमी फ्रेंडा वांगडा आसता तेन्ना खंय कोणाक पावस लागता पाणी लागता कितें लागता जें लागता तें फक्त मोमेंट्स